घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23. जेजून ताका म्हळें साध्य जाल्यार सत म्हणटल्याक सर्व संगती साध्य जावन आसा. साध्य जाल्यार सत म्हणटल्याक सर्व संगती साध्य. हे सकाळी चोरद्या देवाक आमी अर्घ दिवया वाकणया आनी दिनवास या. साध्य जाल्यार सत म्हणटल्याक सर्व संगती साध्य जावन आसा. आज तुवें आनी हांवें ते जीव दात्राचे सत मानूंक जाय. ताका हें करूंक साध्य आसा म्हणून सत मानूंक जाय. तसो जेजू आमकां आशिर्वादांनी आनी बेसांवांनी भरतलो. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू बापय आपल्या देवसाराच्या बंदखणीत सांपडल्या पुताक घेवन जेजू लागीं येवन आसा. आनी शिसा लागीं म्हणटा की तो बापय म्हणटा की हांवें तुज्या शिसा लागीं म्हणलें कित्याक म्हळ्यार म्हजो भुरगो तवळ तो देवसाराच्या बंदखणीत सांपडून आसा आनी तुज्या शिसाणे परतले तांच्या लागीं जावूं ना. तांच्या लागीं जावूं ना. वर्स 21 वाचया आमी. जेजून भुरग्याच्या बापाय लागीं विचारले. जेजून भुरग्याच्या बापाय लागीं विचारले कितलो तेंप तावन हाका अशें जायत आसा. ताणें जाप दिली ल्हान थावनूच अशें जावं आसा. वर्स 22. ताचो नाश करी जाय म्हूण ताचो नाश करीचे म्हणून तवळ ताका ताणें उज्यांत आनी उदकांत लोटून घालो. पूण तुजे वरवीं कांयपुणी साध्य जाल्यार आमचेर दया दवरून आमकां पाव. आमचे दया दवरून आमकां पाव. ह्या भुरग्या खातीर आज कश्टालो बापय जेजू लागीं म्हणटा की पूण तुका कितें म्हणी साध्य जाल्यार दया करून आमचेर आज दया दाखय आनी बिरमत पाव आमची. कित्याक म्हजो भुरगो कश्ट आसा केन्ना देवसार ताका उदकांत उडयता उज्यांत उडयता. तुज्यान साध्य जाला दया कर आमची बिरमत पाव. जेजू कितें म्हणटा पळय आमी. जेजून ताका म्हळें जेजून क्विकली म्हणटा की जेजू साध्य जाल्यार सत म्हणटल्याक सर्व संगती साध्य. तुवें सत मानूंक जाय. आसूं सत मानशी जाल्यार सर्व संगती साध्य जावन आसा. तुवें म्हळें की साध्य जाल्यार आज पळय साध्य जाल्यार तुजे बरी कांयपुणी साध्य जाल्यार तुजे कांयपुणी आमचे दया दवरून आमकां पाव. कित्याक लूक 1:30 देवाक साध्य म्हणल्यार कितेंच ना.
कितेंच ना सर्व संगती त्या सुम्याक साथ दी मुच्या मोगाच्यान त्या खातीर भुरग्याच्या बापायक म्हणटा की सत मानशी जाल्यार सर्व संगती साथ दी भुरग्याचो बापाय कितें म्हणटा पळय तितल्यार भुरग्याचो बापाय तितल्यार भुरग्याचो बापाय दुखावळून दुबावलो वटल्यान म्हणालो की सत मानता धनिया सत म्हणटा पळय तो पळय सांगता की देवाच्या तितल्यार भुरग्याचो बापाय दुखा गळोवन वटल्यान म्हणालो सत मानता धनिया म्हजो अविश्वास पयस करूंक तुंच म्हाका आदार दी आज म्हज्या मोगाच्यान आमच्या भुरग्यांक ना जांफरो खोटी संवयी वायट सकत खंय व्हरून पावयता जांफरो खंयचे सुवातेर व्हरून पावयता जांफरो आज आमी कितल्याय फावटी देवा लागीं मागला जाल्यार कितेंय बरेंपण मेळूंक ना जांफरो आनी जेजू म्हणटा सतमान ह्या भुरग्याच्या बापायक जेजू म्हणटा सतमानशी जाल्यार सर्व संगती साध्य जाताली भुरग्याचो बापाय दुखां गळोवन रडटा मात्र न्हय की विस्वासान तो म्हणटा की म्हजो दुबाव पयस करूंक तुज्यान मात्र साध्य आसा आज म्हज्या मोगाच्यान आमची अस्कत काय उण्या पावन गिरारे पयस करूंक समेच्यान मात्र साध्य आसा आज तुमच्या भुरग्यांक ते खंय धांवला जांफरो जिवंत समेच्या हातांत आमच्या भुरग्यांक दिवया वायट सुटका जोड दितालो बंद सोडयतालो जेजू आमच्या मोदे आसा एक नवें जिवीत आमकां तो प्राप्त करता मात्र न्हय हर एका बंद कडिता सुटका लाभयता आज आमच्या भुरग्यांक समेच्या सरेंडर करया आमच्या काळीज आमच्या मौन आमचे जिवी समेच्या समर्पण दिवया आज समेचे पात्य ताका एकल्याकच बापान सर पदवी दिला कित्याक आज तूं सत मानशी जाला जेजू करता म्हूण सत मानशी जाला सगळो तुजो दुबाव इराराय अस्कत काय तुजें हांव सोंड वेतरे ह्या गायनान त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास तुजी गायता सोम्या स्तुती तुजी गायता सोम्या तुझे नाव वर्ते जावन आसा स्तुती हांव तुजी गायता सोम्या स्तुती तुजी गायता सोम्या कित्याक तुजें नांव वर्ते आनी वर्ते हांव तुजी गायता तुजें नांव ते वर्ते भुरग्याच्या बापायचो बाबाट वाडयल्लो तूं धनी जावन आसाय त्या भुरग्या आपण तुवें बरो केल्लो सुमी तूं जावन आसाय देवसरच्या बनगडीन सोडयल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घायता जेजू तुझे नाव ते वर्ते जावन आसा होगळीक हांव तुजी गायता सोम्या होगळीक तुजी हांव गायता तुजें नांव ते वर्ते वर्ते आनी वर्ते जावन आसा पळय म्हज्या मोगाच्यान ह्या सुवातेर दोन टेस्टमनी आसा एक टेस्टमनी सिरसी दिल्ली ही लायव्ह टेस्टमनी आयकया आनी आमचो भावार्थ सोम्या थंय घट करया आनी सोमीची सकत आयचे समी अनुभव करया हांव जुलियट जोसफ बेळगांव टावन हांव म्हजी पुताची साक्ष दिवंक आयला म्हज्या पुताक भायर MS करूंक भायर वचूंक आसलें म्हाका फायनान्शियल प्रॉब्लेमां दिसून ताका धाडूंक म्हाका चड त्रास जालें ते दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून सांगलें तेन्ना ब्रदर प्रकाशान म्हाका म्हणलें वर्ड ऑफ गॉड दिलें Psalm 46 आनी Psalm 121 हांव डेली तेंच सांगून आसलें आनी राती 2 o'clock हे तुमचे प्रेयर हिंतू 24/7 रोजरींत बी हांव उठून रोजरी करता आसलें आनी मागणी
मागणेंत वर्ड ऑफ गॉड सांगत रावलें. मागीर पुताक सगळे वाटेनसून फायनान्शियलाक कांय त्रास जायनासतना ಒಟ್ಟು हेल्प मेळ्ळें म्हाका. हांवें पुताक दान दिलें आनी तो आतां बरो करून स्टडी करन आसा थंय. हांव देवाक अर्गां भेटयतां आनी देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक आसा. आनी हांव डिवायन मर्सी प्रेयर टिमांक हांव आभारी आसा. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक बी हांव देव थँक्स म्हणटा आनी सगळे तुमचे टिमांक हांव थँक्स भेटयतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव लोरेट्टो बुंटवळ टावन म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां आनी बोगसाणें मागतां. जेजून म्हज्या जिवितांत साबार उपकार केल्यात. पयले सुवातेर अर्गां दितां. पयली साक्स हांव 1.5 वर्सां तावन हे मागणी आयकतां. 1.5 वर्सां पयले 2 म्हयने तावन आमगेर तवळ सोरोप दिश्टीक पडटाले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका देवाचें उतार दिलें. ताच्या उपरांत आज म्हणसर सोरोप ना. दुसरी साक्स म्हज्या पुताक सायनस प्रॉब्लेम सुरू जालें. तातूंत तो कंप्लीट बरो जाला. तिसरी साक्स म्हज्या न्हवऱ्याक एका हाताच्या शोल्डर दूख सुरू जाली. त्या टायमार बायक स्कीड जावन पडोवन दुसऱ्या हाताच्या शोल्डराक मार जालो. आतां संपूर्ण गूण जाला. चवथी साक्स आमी बोर काडच्या टायमार पिटिशन घाल्लें. तातूंत आमकां मस्तू बरें उदक मेळ्ळां. 5वी साक्स म्हज्या न्हवऱ्याक हरद्यांत तोपल्या परी जाता म्हणालो. कित्याक म्हणल्यार पयलेंच हार्ट प्रॉब्लेम आसले निमती हांवें ब्रदराक मेसेज घाली आनी मागोवंक सांगलें. चॅक करतना कांयच प्रॉब्लेम ना म्हणलें. 6वी साक्स माय खातीर आंटी खातीर भयणी खातीर पिटिशन घाल्लें. तांकांय मस्तू बरेंपण मेळ्ळां. 7वी साक्स आमच्या घरांत समाधान नातलें. आतां बरें समाधान आसा. 8वी साक्स म्हज्या पुतान इंजिनियर 1.5 वर्स करून इंट्रस्ट ना म्हूण अर्द्यार सोडलें. आमकां मार्क्स कार्ड आनी TC हाडूंक मस्तू कॉलेजीन प्रॉब्लेम दिलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन करून स्पेशली मागोवंक सांगलें. आतां प्रॉब्लेम सॉल्व जावन BSc डिग्री करता. तो मस्तू समाधानाक आयला. इतलें पुरो जेजून म्हज्या जिवितांत आजाप केल्ल्या काळजांत हांव अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक बरें आनी बरी भलायकी मागतां. ओगलाप जेजू तुका, महिमा जेजू तुका, अर्गां जेजू तुका. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 बसवणी एसवातर आमी उसारया आनी समीचे सकत आमी अनुभव म्हणया. जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 15. पळय हांव तुजे सांगाता आसा, खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो. आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 16. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळयेचेर बरयलां. तुजी वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 3 वर्स 22. तांकां भियानाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देवच तुमच्या साम चॅप्टर 115 वर्स 13. सर्वेस्परा भियोन चलतल्याचे तो आशीर्वाद घालतलो. ल्हानाचे तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. साम चॅप्टर 146 वर्स 7. दग्ध भक्तल्यांक तो नीट करून दिता. भुकेल्यांक जेवंक दिता. कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया. त्या सुमयाक आज आमी अर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव गल्फांत काम करनासतना म्हाका थंय मस्त कश्ट आसलें. त्या टायमार हांव ब्रदर प्रकाशाक एक पिटिशन घाल्लें. म्हाका त्या गल्फांत हांव भायर येवंक हांवें एक पावटी गांवाक बऱ्या रितीन पावोंक म्हूण घाल्लें. तवळ ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड उतार दिल्लें. तें हांव सदां न्हीद रिपीट करनासली आनी त्या वेळार म्हजें मागणें देवान आयकलें. हांव एका म्हयन्या भितर गांवाक येवन पावली. म्हज्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताक हांव अर्गां दितां. हालेलुया हालेलुया. स्तुती अर्गां आनी होगलाप. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक म्हजे पसत मागलेल्याक हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटां. आनी तांणी चिंतलें काम तशेंच मुंदरून व्हरून दीत म्हणून हांव म्हज्या धन्य देवा लागीं मागतां. साक्स दिवंक हांव गळाय केल्ल्याक
जेजू क्रिस्ता कडेन हांव माफी मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूर तावन म्हाका देवान केल्ल्या उपकारा पासून देवाक म्हज्या काळज तावन अर्गां दितां. म्हजे पयली साक्स म्हजो पोत कुवेट 5 वर्सां तावन कामार आशिल्लो. दुसऱ्या बऱ्या कामाक ट्राय करनाशिल्लो. आमी ब्रदर दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करत आशिल्ले हांव आनी ताणें प्रयत्न केल्ले भशेन बरें काम ताका फावो जालें. आनी म्हजी दुसरी साक्स म्हज्या दुवेक कोंकणी सुरू जाली. मस्त डॉक्टरांच्या वखदां केली. खंयच्याय वखदान ताची कोंकणी गूण जावंक ना. 2 म्हयने पर्यंत ताची कोंकणी गूण जावंक ना. मागीर आमी खंयचेय वखद करूंक ना. वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आसले हांव. कोंकणी गूण जाल्यार टेस्टिमनी दिता म्हण हांवें सांगलें. एका हप्त्यान ताची कोंकणी गूण जाली. हे देवड उपकार केल्ल्या आमच्या दनिया देवाक काळजाच्या गुंडेयतावन हांव आनी म्हजें कुटुंब अर्गां दिता. आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या ब्रदरांनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा हांव. अर्गां आनी होगळाप तुका जेजू क्रिस्ता आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. या सकाळच्या वेळार मोठ्या निळाक आमी येता आसतना जॉन चॅप्टर 8 वर्स 28 बो आपुरब्यान आमी नियाळ ह्या वेळार देखून जेजू तांकां परत्यान सांगले, मनशा पुताक तुम्ही वयर उबारलेल्या वेळार मनशा पुताक तुम्ही वयर उबारलेल्या वेळार आसा तो हांवूच म्हणून तुमकां समजतले. मनशा पुताक वयर उबारलेल्या वेळार मनशांक न्ही, वस्तूंक न्ही, राटावळेक न्ही, हुद्द्याक न्ही, जेजू सडवंत राव तुवें जिवितांत उंच उबारलेल्या वेळार हांवूच तो तुज्या सांगता आसतलो म्हूण तुका कळीत जातलें. मनशा पुता आज सडवंतराक तुवें सत मानूंक जाय. सडवंतराक सत मानल्या वेळार सगळ्या बंदकडीत तुका सुटका मेळटली. म्हज्या मगाचे न्हू प्रत्येक निकोदेमाच्या विशयांत जॉन चॅप्टर 3 वर्स 1 तो निगडे वाचया आमी. फरिजेवाच्या वर्गांतलो निकोदेम नावांचो जुदेवांचो अधिकारी एक राती जेजू सरशी येवन म्हणालो, मेस्त्री तूं देवान धाडलेलो शिकोणदार म्हण आमी जाणाव. पळया ताजे पॉयंट पळया. राती आयला आनी मेस्त्री तूं देवान धाडलेलो एक शिकोणदार म्हण आमी जाणाव. देवान धाडलेलो शिकोणदार पण आमी जाणाव. दुसरें आपणा सवे देव आसचे खातीर आपल्या सवे देव आसले खरीत आपले देव आसले खरीत तू करताय तसले असर्या कोणाच्यानी करूंक साध्य देव आसा आनी देवान धाडलेलो म्हण आमी जाणाव. तितले दोनच आमी जाणाव. देव तुवें सांगत आसा आनी देवान धाडलेलो व्यक्ती म्हण आमी जाणाव. आतां जेजू निकोदेमाक कितें म्हणटाय पळया. जेजून ताका जाप दिवन म्हळे, निकोदेमाक जेजू जाप दिवन म्हळे, सतस हांव तुका सांगता परत्यान जल्मल्ल्या खेरीत कोणाकच देवाचे राज पळोवंक शकचे ना. कोणाकच परतून जल्माचे कशें पवित्र आत्म्याचे द्वारी तुवें परतून जल्म घेवचे. आदले व्यक्तित्व तुजे वसाचे येदो मातशें तुवें देवान धाडलेलो हांव म्हण समजला. इतलेंच देव म्हज्या सांगत आसा म्हणून समजलें. म्हणजे हांवूच जीव दातार म्हणून तुवें समजून घेवनाय. आज निकोदेमान तितलें समजलो. जेजूक ताणें स्विकार करूं ना, जेजूक ताणें अनुभव करूं ना. जाफरो व्हड शिकोणदार तो, बट जेजू ताच्या जिवितांत नातलो. म्हज्या मोगाचे न्हू रोमाकाराच्या पत्रांत 10व्यांत प्रत्येक तर नवी वळी पळया भोव आपुरबाय सांपोल म्हणटा. सांपोल आपुरबायर म्हणटा गे आमकां जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटा. आज निकोदेमाच्या काळजांत जेजू नातलो. जाफरो शिकोणदार तो. उरले संतोश सगळे जाणा त्या खातीर राती जेजूक मेळूंक येता. कित्याक संवसाराक आनी जेजूचो बॅलन्स करून चिंतले जावफ्रो. आमच्या जिवितांत जायत्या फावटी जाय जाल्लें आमकां देवान दिला. कितले फुडें म्हणटा हांवें केल्लें, हांवें दवरलें, हो जागो हांवें घेतलो. आज अमेरिका जितले पयशे हांवें सोडले, म्हज्या बँकांत इतलें आसा जाल्यार म्हज्या भुरग्यांक ते शिका हांवें दिला. सगळें हांवें केलां. जेजू आमच्या जिवितांत झिरो. हांव एकलो हिरो जावन आसता.
म्हज्या मगाच्या न्हू पळया आमचे जिबीत कितले बडे हांगा म्हणटा की तेजीच उंच बारा आज हे स्वास ताणें तुका दिला आज तुका अमेरिकाची इवन युकेची की या कॅनडाची विजा दिची जर तुझें सामर्थ्य न्ही ताणें तुझ्या जिबितांनी मांडावळ थारायला म्हज्या मगाची इस्रायल हांव पांय दवरता आसतना ताचे सकयल्ले दळांतल्यान तुका गळोवंक आयली म्हणजे कित्याक म्हळ्यार सोम्या ह्या भाग्यवान सुवातेर म्हाका तुवें पांय दवरूंक एक अवकाश करून दिलें न्ही म्हज्या मगाचे न्हू कितले पोटी आमी विसराता आमची वडवीक उलयता आमी म्हजो पूत थंय आसा म्हजें दूध थंय आसा ते हुद्द्यार आसा तशें केलां अशें केलां इतलें शिकला सगळें म्हणटा ताच्या इड्यांतल्यान सगळी एक देवाची कृपा देवाने साध्य केला म्हणटा गी एक दीस एक व्यक्ती म्हाका मेळ्ळो सुमार म्हज्या मग 55 मिनिट्स थंय सगळे ताचे कारबारा विशीं सांगलें आमची भुरगीं थंय आसात हांगा सगळें म्हणा बरें कित्याक म्हळ्यार कश्टांनी वयर येयला बरें ते 55 मिनिट्स 1 मिनिट जेजू आमच्या जिवितांत आसल्या कारणां खातीर आमी त्या हुद्द्यार पावल्या म्हणून त्या व्यक्तीच्या तोंडांतल्यान येवना म्हज्या मगाचेर आज जेजूचें नांव आमच्या जिवितांत आसा की देवाची मांडावळ आमच्या जिवितांत आसा की म्हज्याच विशयान हांव चिंते आसा म्हज्याच विशयी उलयते आसा म्हज्याच विशयान हांव करते आसा की त्या खातीर म्हणजे कश्टाच्या वेळार आमी परतून सोमेल घेवच्या बदलाक हेका पर्यार खंय म्हण आमी सोदून धांवता कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिवितांत पयलो जागो देवाक दिवना पयलो जागो त्यो सोम्या जेजू क्रिस्ताक दिवनातल्या कारणां खातीर कश्टाच्या वेळार सोलवणेच्या वेळार आमी सोम्याला घेयना आनी खंय धांवता जस्ट इमॅजिन करा म्हज्या मोगाच्या न्हू अरे एका उंड्याचेर पर जेजू या बप्पो भितर ताबरनाकलांत आसा आमच्या समस्येच्या वेळार त्या सोम्याच्या मुखार वचून दिमी मारला हांव गी हर एक वर्ड्स हांव सांगता कित्याक म्हळ्यार कितले लोकांनी ह्या दिसांनी तांची टेस्टिमनी म्हज्या मुखार उचारला कित्याक आज म्हज्या आमच्या हर एक समस्या पर्यार ताच्या द्वारे मात्र हर एक आमच्या कश्टाक आज आदार तो जेजू मात्र जावन आसा पळय उतार म्हणटा की आमकां आपुरबाय जॉन चॅप्टर 3 वर्स 14 पळय इकडे बरं जसे मनशेन अरण्यांत सर्पाक वयर बारलो तशें मनशा पुताक तुमी वयर उबारूंक जाय जसे मनशेन सर्पाक वयर बारलो तशें आयच्या दिसा सर्पाचेर न्हय तुमी जेजू क्रिस्ताक वयर बारूंक जाय जो कोण ताका सत मानता ताका सासणी जिवीत बरेपण भलायकी आशिर्वादा मेळटली पळय एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 4 वर्स 12 पळय आमी कित्याक आमकां सोडवून दिवंक सांगतात आसले दुसरें नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें एकच नांव सोडवणेचें तें नांव जेजू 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 पळय फिलिपिन चॅप्टर 2 वर्स 9 to 11 इकडे पळय आमी देखून देवान ताका अति उंच बारलो आणि सरू नावा प्रास वर्ते नाव ताका देखून देवान ताका अति उंच बारलो आणि सरू नावा प्रास अरे सर्व नावा प्रास वर्ते नाव ताका दिले वर्ते कित्याक तो सोमी खालतो जाल्या संवसारांत जियेलो देवान ताका वर्ते नाव दिले मुखार अशें ताणें कुशी वेली बागवाची म्हणून ह्या नांवाक हर एक दिमी त्या नांवा बागवाची एकच नांव मनशाचे सर्वणेचे बाचवेचे आमच्या मोतीन गट थारोवन दवरया त्या जेजू क्रिस्त द्वारे मात्र आमकां वाट जिवीत आनी साथ एकच नांव बाचवेचे तुझ्या समस्ये पर्याय जायचे ते जेजू लागीं राव पवित्रपणांची समय संगत एक जावन राव वायटा पाठ कर जेजूच्या दैवी सक्तीन बरताय ताची सकत तुझ्या जिवितांत वाळून येतली पळय म्हज्या देवाची परतो म्हणटा जॉन चॅप्टर 20 वर्स 31 इकडे वाचचे आमी जेजू ख्रिस्त देवाचो पूत म्हण तुमी सत मानी जाय अशें सत मानून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत सोडीची ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत सोडीची एक घडी म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या दोळ्यांत थांबया त्या सोम्याच्या मोगा लागीं एक सावरावया आज आमी सगळे जाणाव देवाच्या उतार आमी नेणाव आज सगळे जाणाव आमी देवाच्या उतरांत आमी बळवून जावन जावं आमी सगळे जाणाव देवाचे उतार आमच्या काळजांत ना जावं फ्रो आज मागया सोम्या तुज्या उतरांत आमकां जिवीत लाभता वायट तर आमकां निवा एगडी मागया मोगाळा जेजू
आज हांव मागता सुम्या ICUत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तळीर असल्या, लास्ट स्टेजीर असल्या, कश्ट जाल्या तुज्या लोकां खातीर आज तुज्या मुखार उबारता. आज दया दगे तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. वायटा तो निवार जेजू. तुज्या बोबा घेवन अमोरीक रक्तान आमकां नितळ कर. आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी बोल. सगळ्या समस्येंतल्यान आमकां सुटका लाभय. तुजे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. सगळ्या अस्कते आमकां सुटका लाभय. आज हातागेले काम पोंता पावय. तुज्या नांवान आमकां जैत लाभय, सुटका लाभय. आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आनी एक अनाउन्समेंटा द्वारे आजय तुमच्या लागीं शनिवारचे दिसा हांव विशेष अनाउन्समेंट दवरता की फाल्यां आयतार जावं आदव्यान तसो काळ जावन आसा. फाल्यां ऑनलायन रिट्रीट आमची सुरू जाता. आयतार जावन 27 नोव्हेंबर जावन डिसेंबर 24 पर्यंत ऑनलायन रिट्रीट आनी फास्टींग आमी थारायला. कोणाक की ह्या फास्टिंगान जॉयन जावंक जाय. 8976525405 तुमचें नांव तुमी वॉट्सॅपात दाखल करा. तुजें नांव आनी खंयच्या दिसा तें तुमी दाखल करा. तशेंच म्हज्या मोगाचेर हांव पळोवन आसा हर एका कन्वेन्शनांत आसतना लोकांनी बायबल नाजाल्यार बूक घेवन येवचें. हर एक कन्वेन्शनाच्या वेळार तुमी तुमचो एक बायबल घेवन या. नाजाल्यार एक बरो एक बूक घेवन या. बरें कोटेशनां बऱ्या देवाची उतरां बरोवन घेवंक जाय. हे आमी शिकोवंक जाय. देवाच्या उतरांत आमी बळवंत जातले हांव. तशेंच म्हज्या नोव्हेंबराच्या 28 डिसेंबरची 1 होली फॅमिली कॅथिड्रल चर्च कुवैत त्या सुवातेर 4 दिसाची विशेष रितीर त्या बस्सा केला. ऑलरेडी बस्सा फूल जाला जावं फ्रो आनी कोणी नांवां आसता दिया आनी जायती बावडी त्या सुवातेर या. सांजे 7 ते 9 प्रत्येक विशेष गरजे खातीर त्या सुवातेर मागणें आसतलें. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू डिसेंबर 4 ते 8 तारखे पर्यंत सेक्रेड हार्ट कॅथलीक चर्च बॅरीन मनामा म्हणल्या सुवातेर म्हज्या 4 ते 8 तारीख पर्यंत 4 तारीख कामगारां खातीर मागणें सांजे 5:30 जावन 8:30 7:30 वरां पर्यंत. आनी हेर दिसा 5, 6, 7 तारखेर डिसेंबरच्या 7 ते 9 वरां पर्यंत. डिसेंबरच्या 8 तारखेर सांजे 7 जावन राती 2 वरां पर्यंत नायट विजील भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष मागणें. या आनी समेचे सगळ्यात अनुभव करया. परतच्या टेस्टमनी आयकुया प्रत्येक तरान आनी हर एक दिसा ह्या मंडळा खातीर तुमी माग्या. आमेन. हांव सिंथिया होन्नावरांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या पप्पाची साक्ष दिवंक आशयतां. म्हज्या पप्पाक पॅरलेसच्यान चलचेक सगळें जायनासलें आनी डॉक्टरान 10 दीस पळया उणें जायना जाल्यार ICU दवरचें पडटा म्हणलें. आमी ब्रदर प्रकाशाचे मागणें सदांच आयकून आसली. ब्रदरान पांयांक बळ मेळूं म्हूण मागलें. तशेंच मागणें जाल्लेंच म्हजो पप्पा चलूंक लागलो. थँक्यू जेजू. तशेंच म्हज्या पप्पाक हार्ट प्रॉब्लम आसा म्हूण डॉक्टरान ECG रिपोर्टार कळयलें आमकां. आमी 2 डॉक्टराक ECG रिपोर्ट दाखयलो. डॉक्टरान प्रॉब्लम आसा, हार्ट स्पेशलिस्ट येता ताका दाखय म्हणलें. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घायल्लें. ब्रदरान म्हाका देवाचें उतर किर्तन 13 10 वाक्या, किर्तन 86 7 वाक्या आनी किर्तन 86 3 वाक्या दिलें. तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाचें रिपीट करत आसलीं आनी मागत आसलीं आनी डॉक्टरा लागीं चॅकअपाक गेलीं. डॉक्टरान म्हज्या पप्पाक हात लायलेंच ताका कसलेंच प्रॉब्लम ना, तो आराम आसा, ताका कसलेंच मेडिसिन नाका म्हूण सांगलें. इतलें व्हड अजाप केल्यार म्हज्या जेजूक काळजांतल्यान अर्गां दिता आनी म्हज्या पप्पा खातीर मागल्यार ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजू. प्रेज जेजू. हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. My name is Sean. I'd like to give a testimony. I live in Dubai with my family. Last month, my 3-year-old son had a fall while playing at home and got a huge cut on his forehead. My wife and I had to rush him to nearby emergency
room in the hospital. The doctor mentioned that the wound was deep and that he would have to perform a surgery to close the wound next morning, as he had eaten in the afternoon. He was supposed to be. Doctor mentioned that they would have to give him general anesthesia. We were worried and terrified. My sister sent a message to Brother Prakash and requested a word of God. The word of God was from Jeremiah 33:6. However, I will apply a remedy for its healing. I will cure them and make them enjoy peace and truth. I kept chanting this word the next morning during the operation and post-operation as well. Everything went seamlessly. My son is totally healed now by the precious blood of Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Brother Prakash. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अनिता. हांव उप्पिनंगडीतावन. हांव म्हज्या बायेच्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या बायेचो पूत एनसन डी सिल्वा 13 years old. ताका 2 वर्सां तावन ताच्या रायट फिंगरांत स्किन वार्ट जाल्ले. ताका बरोवंक आनी जिवंक जावन नासले. मस्तू रडोन आसलो. मस्तू मेडिसीन केल्यारी गूण जावना. 2 फावटी ऑपरेशन करून काडल्यारी ते परत्यान येवनूच आसले. डॉक्टरान तें परत्यान ऑपरेशन करीचे म्हूण सांगले. तबळ हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडले. साम चॅप्टर 30 verse 2 आनी साम चॅप्टर 121 verse 7. ते आमी सांगाता मेळोवन कंटिन्युअस विश्वास सांडिनासतना रिपीट करून आसली. आज्या पातरांनी व्हड जावन आयिल्ले स्किन वार्ट इल्लेशे जडोवन पडले. आतां ते कंप्लीट गूण जाला. ऑपरेशन नासतना गूण करून येद्या व्हडा अजब केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव मार्गरेट. हांव बॉम्बेंतल्यान उलोवन आसां. हांव म्हजें टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजे दोळे मस्त इरिटेशन जावन आसले. मस्त दुखोन आसले दोळे मारच्यातान. हांवें डॉक्टरा कडेन गेली. डॉक्टरान वकार दिले. ड्रॉप्स केले नासली जाल्यार उणें जावन येतले. मागीर डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें पेटिशन धाडलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें क्लेम करनासली. आतां म्हजे दोळे कंप्लीट गूण जाल्यात. त्या पासून देवाक अर्गां दितां. आनी म्हजे दुयेकी पाट दूख हात दूख आसली. हांवें इंटेंशन धाडलें. वर्ड ऑफ गॉड क्लेम कसली आतां गूण जाला. आनी म्हज्या जावयाक परगांवान ताचे कामांतान काडलें. ताका ताची विजा बॅन केली जाल्यार देवान सोंड घालूं ना. हांवें पेटिशन धाडलें डिवायन मर्सी ग्रुपाक. आतां ताचें विजा क्लियर जाला आनी ताका चकडी अंतू ताका सोडून मेळ्ळ्या. इतले व्हडले उपकार केल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. आनी म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक मस्तो आशिर्वाद देवल्यान त्या पासून अर्गां दितां. टेस्टमनी दिवंक वेळ केल्ल्याक बक्षणे मागता. आनी आमच्या पासून मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव तांचे पासून हांव सदांच मागता. थँक यू जीजस.